Welcome back to Inqua News. As part of the vibrant Vasco Damodar Saptah festival, DST Square organized a 1-minute reel making competition on the Saptah theme. Held at Ravindra Bhavan Baina Vasco, the event saw enthusiastic participation from 21 contestants. Kunal Tulaskar clinched the first prize, followed by Hira Thakur and Sonuraj Naik in second and third place. Prizes were awarded by Ravindra Bhavan Chairman Jayant Jadhav and Vasco Damodar Bhajani President Narendra Gurav. म्हणजे देवेंद्र, स्वप्नील, तुळशीदास आणि आमचो तनिष्क यांच्यानी एक दामोदर माटवान तांकां एक आयडिया आली की कितें तरी एक नवीन तयार करपाचें आणि तेंच्यांनी आतां एक शॉर्ट रिल्स अशें तयार केले, कॉम्पिटिशन तयार केले फर्स्ट टायम आणि गोंयभराच्यान तांकां बरो प्रतिसाद आयला आणि तांकां अबाउट 25 to 30 रिल्स आयल्या तांकां ते आतां तांच्यांनी दाखयल्ले सगळे आमच्या समोरूच दाखयल्ले आसा आणि हेज्या फुडें हांव तांकां सांगता की तांच्यांनी एडवर्टायज करपाची पेपरार किंवा आनी माध्यमांतून डिजिटल युगाचे हे आतां एक टॅक्नॉलॉजी आसा IT क्षेत्रांत तांकां खूब प्रभाव जाल्लो आसा आणि डिजिटल क्षेत्राच्या माध्यमातून तांकां भरपूर असो वाव आसा की तेंच्यांनी बरे रिल्स तयार करपाचे ह्या लोकांनी सुद्दां गोंयच्या लोकांनी आणि आमी नेक्स्ट इयर सुद्दां आमी आमचो प्रयत्न आसतलो TDS ह्या प्रोडक्शनाचे DST ह्या प्रोडक्शनाच्या माध्यमांतल्यान सगळ्यांक आमी आव्हान करतले आणि तेंच्यांनी हांगा रील तयार करपाचे अशें हांव तांकां आव्हान करता. तो स्क्वेअर खूप इम्पॉर्टंट आहे. ते दोन नांव आहात तितून. D म्हणल्यार देवेन, S म्हणल्यार स्वप्नील, T म्हणल्यार तनिष्क आणि तुळशीदास. कळ्ळें न्ही. हे एक्चुअली आमी थंय बसून मेळून सगळ्यांनी वांगडाच केल्ले. आतां तेका पयलीं स्टार्टींग अशें प्रॉब्लेम जाले की आमी अशें चिंतले की तेका नांव कितें दिवया. प्रोग्राम करप इजी न्हू, बट तेजें नांवूय आसपाक जाय कितें तरी. सो आमी म्हटलें हेजे तेजे घालचे पेक्षा आमचीच घालया, आमीच करया. आमी मागीर ते वांगडाच मेळून सगळ्यांनी केलें. हे फावटी कितें जालें की आमकां तो टायम मेळूना, करेक्ट टायम मेळूना. कित्याक लागून मेळूना, आमी सप्तकाची कमिटीनूय आसा, थंयसरूय पोवचें पडटा, हांगाय पोवचें पडटा, तरी सुद्दां आमी एडजस्ट करून सगळ्यांनी केलें. आतां हे फावटी मातशें कितें वयर सकयल जालें जाल्यार आमकां माफ करपाचें. फुडल्या फावटी आमी सारको प्रचार करून सारकें तेका प्रमोशन करून सारको रील नाल्यार आनी कसलें फंक्शन आमी फुडें काडटले. आज म्हळ्यार आमी दामबाबा 0च्यान वयर येयल्ले भुरगे आमी आनी आमकां दिसलें एक दामबाबाचें बरें कितें कार्य करूया. हांव सदां फुडें आसतलो म्हणलें हांवें. तुमचो सपोर्ट आसपा हांव पयशे मोडूंक शकता जाल्यार बाकी सगळे हे भुरगे करपाक शकताय म्हणून हांवें सांगलें तुमकां फुडें सर हांव आसा तुमच्या फाटल्यान. कोणा फुडें डोनेशन मेळटलें हें तें कांय पळयनाका म्हणलें. डायरेक्ट तूं चालू कर म्हणलें, कांय भिना. आनी हेजे फुडें हेज्याकी बरें करून दाखया म्हणलें आमी. कित्याक आज आमचें बारीक जालें दर फुडें आमचें हें फुडें आनी व्हडलें जावंक शकता आमचें. हेजे खातीर आमी सदांच आमकां बाकी आमच्या आहाय पळय वास्को आमचे मेंबर आहा पळय सप्तकाचे ते आमकां सदां अशें हात दिल्ले पुरो आमी हेज्याकी बरें करून दाखयतले. हे सर्त एक फुडें व्हरपाक आमकां लोकांक मेरेन दाखोवपाक एक जागो जाय आसलो आनी आमच्या मनान विचार येयलो की रवींद्र भवन एक्चुअली परफेक्ट जागो आसतलो म्हणून आमचे जे चेअरमॅन आसा जयंत जाधव आमचे भाई आसात तांकां हांवें रातचो फोन केलो, एक 10 सुमार रातचो फोन केलो, भाई अशें आमचो कॉन्सेप्ट आसा, आमकां मातसो मेळटलो. तेणी काय विचार ना करता तेणी एका उतरान म्हणलेलें देवेन डन, फाल्यां आपूण तुका सगळी टायमींग बी कितें ती सांगता. पूण हेका लागून हांव तांकां चडान चड देव बरें करूं म्हणटा की तेणी वास्कोकारांक हांवें तांकां पळयत येयल्लो आसा. वास्कोकारांक खातीर कलेच्या क्षेत्रांत तो खूब जाणांक वाठारांनी तो हेल्प करता. लोकांक हांगासर नाटकाचें क्षेत्र जावं नाल्यार गायनाचें क्षेत्र जावं खुबशे हांगा एक्टिविटीज चालू केला तेणी. तेका लागून हांव ताका चडान चड देव बरें करूं म्हणटा. एंट्रीज 20 to 25 येयल्ली आमकां टील 30. म्हणजे आमी ते थोडे लोकांनी सबमीट करून ना. सो मागीर एट लास्ट आमचे 21 एंट्रीज आशिल्ली. तर हो आमचो पयले फावट जावन आसा रील कॉम्पिटिशनाचो ऑर्गनायज केल्लो. एक आयडिया येयल्ली म्हणून तो एक आमचो एक दामबाबाचो हरशीं म्हणटा फामाद आसात, तरी आनी मातसो डिजिटली थ्रू आनी फामाद जावचें म्हणून आमी तो कॉम्पिटिशन घडोवन हाडलेलो.